ओरिजिनल पेपर घेऊन भोंवता सरकाराचेच, त्या खातीर हो अटॅक जाला. देव बरें करूं. नमस्कार. पुलीस प्रोटेक्शन म्हाका कितें दिला सद्या ना. आज आमी लेटर रिक्सर करतली, कित्याक आमी आमकां वता आसतना ते लायफ लागतात, मदीं कोण ना. आनी अशी कांय न्ही की अमक्याच टायमार एक इमर्जन्सी आसा जाल्यार आमकां जर तर आमी मडगांव खंय येतली जाल्यार आमकां त्याच वाटेन येवपाक जाय. सो आतां इतलो भंय दिसता की कोण खंय रावतलो आनी कोण भेदी आनी कितें कांयच कळना. सो एकदां आमकां हें दिलां, सो परत आनी हें करून म्हाका आनी ती रिस्कूच घेवपा ना. सो हांव मागतलें की आमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें. अटॅक केला कसो दिसता तुमकां? कोणी अटॅक केला कसो दिसता? पळय, काल जो अटॅक जाला 3 वर्सांनी पहिल्याच फावटी म्हाजी गाडी हांवें काल रिपेअर करून हाडलेली. 3 वर्सां जाली रस्त्यार ना गाडी, आनी ती गाडी काल हांव रिपेअर करून वेर्ना कंपनीक गेलो आनी येता तेन्ना फक्त म्हाकाच खबर हांवें गाडी हाडली म्हणून ती, आनी कोणाक खबर ना. ही गाडी खंयच्या टायमार खंय पावता, खंयच्या टायमा वयल्यान खंयची वाडी क्रॉस करता, इतली डिटेल जांकां हें इन्फॉर्मेशन शेअर करता. आनी ज्या जाग्यार BSNL जे रेंज खबर जाता त्याची पयली गाडयेन हॉल्टाक उरता 3-3 वरां. लोकांक खबर आसा 5 आयिल्ली गाडी 8 मेरेन हॉल्ट करता की म्हाका येवपाची वाट. आनी तेन्ना जेन्ना गाडी पावता, कित्याक एक दीस पयलीं गाडया वाडटा आनी एकूच दीस पयलीं कोणाकच खबर ना म्हाजे शिवाय की गाडी हांवें ती हाडल्या आनी ती रस्त्यार घेवन येता. सदांच चलोवपाची गाडी जाल्यार वेगळी गोश्ट आसली, पूण ते गाडयेक नोटिफाय करून अटॅक जाता. आनी ज्या ड्रायव्हराक मारला तो अमित नायक म्हणून मारला. तांकां खबर ना कित्याक हांव एकटोच आसता, सायडीच्यान राखी आसता आनी त्या दिसा राखी ना. राखी आसा जाल्यार हांव धांवपाक पावना, दोगांक मारता. कित्याक हो तेंचो अटॅम्प. आनी ज्या जाग्यार पयला सादारण 1.5 किलोमिटर अशी एरिया थंय मुखाल्यान कितें येता वता तें सगळें दिश्टी पडटा. म्हणल्यार हो रस्तो तेणी पर्पजली सिलेक्ट केला ज्या जाग्यार रेंज ना, लायटीचो उजवाड ना, फक्त आधार मेळ्ळो ते वायल्ड लायफाचो. आनी ह्या वायल्ड लायफा लागून आव्हांचित आसा. पूण कोणी केला कसो दिसता तुमकां? अभिजीत देसायाचें नांव तेणी थंय म्हाका अटॅक जेन्ना केलो, करप्शनाची चड तुका फायली काडपाक जाय आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टांतली केस तुजी फायल जी आसा ते सांग की स्टेटमेंट दिनाका. हेची पयलीं अभिजितान गेले फावटीची जेन्ना डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक जेन्ना डेट आसली, हांव भायर बसून आसलो, कोर्टाक तो म्हाजे कडेन झगडोवपाक लागलो. जेन्ना आमचो PP आसा सरकारी, तेणें ताका सांगलें म्हाज्या राखीच्या घोवा कडेन तूं उलयना, तूं सेपरेट राव. हें तेणें दिल्लें, त्या PP खबर आसा, पूण हांवें कागाळ केल्ली ना. पूण हें काल दिसून आयलें, कित्याक राखीचें स्टेटमेंट म्हणल्यार अभिजिताची बाकीची जी 8 कलमां लागल्या, सेक्शनां लागल्या, त्या तितून तें खबर आसा. आनी दुसरी म्हणल्यार मॉडेस्टी, जी आमचे बंटी आनी बबली म्हणून एक फेसबूक पोस्ट घातलो 2018, तो हायकोर्टान काल आमकां आपयल्ले. आनी कालूच जो काँग्रेसीचो आमदार आसा तो अभिजिताचो आदोगाद, तेणें आमकां भायर आपोवन सांगलें की केस फाटी घे. आमी म्हणलें केस फाटी घेतना, जे कोर्ट डिसिजन दिता, कित्याक कोर्टान ते केसीक स्टे दिल्लो की पोलिसांक सांगलें की तुमी इन्क्वायरी करनाका. आनी 4 वर्सांनी काल जेन्ना केस बोर्डार आयली, जज सांगता की तुमी डिस्कस करा. तेन्ना कालूच आयलो आनी म्हणपाक लागलो तुमी सेटल करा. आमी सांगलें आमी मेरिटाचेर वता, कित्याक जे आमकां भोगलां त्या टायमा वयल्यान कोर्ट डिसिजन दिता. ह्या 2 केसी आनी ह्यो फायल्यो, ह्या खातीर अमित नायकाचेर पर्पजली हो अटॅक आसा. कित्याक म्हाका मारलो राखी थंड, आनी ह्या खातीर हो अटॅक जाल्लो आसा. अभिजितने एक स्टेटमेंट दिला की तो त्या टायमार गणेश चतुर्थी विसर्जनाक आसलो. अभिजित कितें तें स्टेटमेंट दिला तुम्ही की त्या टायमार तो विसर्जनाक ना. पळय, अभिजीत देसाय म्हाका मारपाक ना. तो अभिजीत भुरगीं न्ही, कित्याक खबर आसा. कित्याक अभिजितान हेचे पयलीं 2018 जेन्ना म्हाजेर अटॅक केल्लो तेन्ना तो गांवाक दिसभर भोंवतालो, लोकांक दिसतालो. आनी कालच्या दिसाक पयरच्या दिसाक अभिजीत दिसभर गांवाक आसा, तो दिसता लोकांक पळय आपूण प्रेझेंट आसा. सेम सिट्युएशन 2018 केल्लें, तो दिसभर लोकांक दिसलो. हे अभिजीत कदापि स्वता करचो ना, हे तेणें भाडोत्री गुंडा लायल्या. आनी अभिजीत एकटो ना, हितूंक जो गुंडा वराक आसा त्याचो कजनाची गाडी मुखार 1/2 किलोमिटराचेर आमी डिटेक्ट केल्या. पोलिसांक दिला स्विफ्ट गाडी आनी नंबर की गुंडा वराकाचो कजन त्या रातच्या रानाक स्विफ्ट गाडी घेवन आमच्या रोडार कितें करता. जेन्ना म्हाजेर एक 5, 7, 8 किलोमिटर पयलीं अटॅक जाता आनी मुखार ज्याचो कजन ज्या गुंडा वराकाचो जो ताका मारपाक गांवाचे 450 लोक जेन्ना रस्त्यार धांवले, हेणे लोकांक धमकी दिल्ली, आमकांय दिल्ली की आपूण तुमकां पळयतलो. तेजी गाडी डिटेक्ट जाल्या रातची, आमी पोलिसेक दिल्ली आसा. सो अभिजीत ह्या हितूक डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट ना, हेणे हायर केल्या आनी कळटले. आनी आमी मागता आमकां खंयच्याच सरकाराचेर किंवा पॉलिटिकली स्टेटमेंट करपाचें ना. तुमची यंत्रणा आसा, तुमी सोदा. आयज सावड्ड्याक एक प्रेस कॉन्फरन्स राजेश जो मलकणे पंचायतीचो सरपंच आसा
त्यांनी केल्ले आसा की अमितीन बीजेपीचो जनरल सेक्रेटरी आमी बीजेपी इनवॉल्व करची ना, तो म्हणटा की अमित नायकान प्लॅन केला. आमी मागता तुमची यंत्रणा आसा, तुमची PI आसा, तुमची सिस्टम आसा, मुख्यमंत्र्या कडेन खाती आसा, सोदा आनी आमकां सांगा की आमी प्लॅन केला आनी आमी समज प्लॅन केला आमकांच आमी मारता. आमी समज आमची गाडी समज 1 लाखाची डॅमेज करता, तो ग्लास जो मुखालो फुटला ताका सादारण म्हाका दिसता 50,000च्या वयर हजार पयशे जाय. हे समज आमीच आमकां मारपाक करता जाल्यार तुमी सोदा आनी आमकां सांगा. कित्याक खंयचेय जे इनवॉल्वमेंट अशें आसता जेन्ना कोणाक मारपाचे बीजेपी म्हणलें पार्टी लायली की तितूंत वेगळी वळण मेळटा. आमी सरकाराक दोश दिना, जे कोण कल्पीट आसा जेणी आमचेर अटॅक केला तांकां सोदा तुमी. आणि कोण येयल्ले त्या वळखीचे बीन आसा ना पळय 4 जाण एक्चुअली हांव गाडी चलयतां आनी हांव समज स्टेरिंगार आसलो, म्हाजो गाडयेचो पावर म्हाका खबर आसा, हांव ताका मुकून वता. त्या भुरग्याक जेन्ना पयलींच जी हॉकी स्टीक आसा समोर तोंडाच्या पडली आनी ती स्टीक सारकी ड्रायव्हराच्या डॅशबोर्डार आयल्या, इतले ग्लास तोडून इतली नेटान मारली आनी तो भिलो. ग्लास सगलो व्हायट जालो आनी सेकंड जो दुसरो देंवलो फाटली सायडीच्यान डायरेक्ट ड्रायव्हर सायडीच्या ग्लासार ताणें मारलो आनी ती स्टीक ताका हांगा पडोन 8 पत पडले हांगा. तो ताका मारलो तो मारलोच. तांकां मागीर कळ्ळें की अमित तो न्ही म्हणून, कित्याक अमित हांव म्हणूनच अटॅक केलो तेणी. म्हाका मारलो की म्हागेले लेफ्ट सायडीचे जे डोअर आसा ते ओपन जायना, कित्याक गाडी रिपेरिंग आशिल्ली. सो ते सायडीच्यान ताणें ओडलो म्हाका, पूण ज्या ड्रायव्हर सायडीच्यान म्हाका ओडून जेन्ना काडलो पळय ते ओडली तेन्ना 2-3 अटॅक तेणी केलो, पूण मोठी आसली कारणान तेंच्यान बँड जावपाक जाल्ली ना. सो हांव बँड जालो मरे रस्त्यार पडलो आनी त्याच झपाट्या भितर हांव बॅक सायडीन धांवलो. तेणी चिंतूना की बॅक सायडीन तांकां टर्न मारून त्याच टायमार आतांच जो केपेचो PI आसा सुलकण ह्या गांवाक ज्या मनशान म्हाका लिफ्ट दिली तेणे आपली स्टेटमेंट दिल्ली आसा की आपूण केस मारपाक गेल्लो, चेतन म्हण त्या भुरग्याक वळखलो आनी चेतनान उडी मारली नंतर ताणें म्हाका पळयलो. अमिताक सांगलें आपूण बस म्हूण गाडयेर आनी तेणें 300 सादारण 30-35 मिटर म्हाका आपली स्पीड जितली जाता तितली पर्यंत व्हेलो. आनी जेन्ना गाडी तेकली हांवें ताका सांगलें थांब थांब, हांवें त्या गाडये वयल्यानूच भाटां उडी मारली आनी त्या वायल्ड लायफाक गेलो. स्टेटमेंट दिलां तेणें, कित्याक पयलीं दिसतालें की आमकां एक संशय आसलो कोण हो भुरगो, पूण तो आयज भुरगो समोर आयिल्लो आसा. आनी CCTV कॅमेरा आसा, पोलीस आपली इन्व्हेस्टिगेशन करता, चड पयसली ना आनी आमी खुबशे क्लू दिल्या. आनी ज्या तरेन आमचे कडेन हे सगळे दिसता. गाडी बी कसली आशिल्ली कोणाची तेंची मारपा येयल्ली तेंची वेन्यू कसली रेटी वेन्यू गाडी पळय सेम हो कलर नवी गाडी, फाटली नंबर प्लेट काडली. जो अटॅक जाला तेजे तुम्ही CBI इन्क्वायरी मागतले? आमी CBI इन्क्वायरी मागतले, पूण पयलीं सांगेचे जे केपेचे PI आसा तेज्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर इतली बेगीन आमी बोट दाखोवची ना. जो मनीस आमचे बरोबर आसा, ज्या मनशान आयज आमकां साथ दिला, जे फॉरेन्सीक टीम आयली, सो आमी टायम दिवया तांकां. जेन्ना PI म्हणटलो की जायना, आमी गॅरंटी आसा की मेळटली ताका, कित्याक इतली गॅरंटी आसा की सांगेचे पोलीस स्टेशन जाल्यार हांव म्हणटा आसलो की आयजच आमी क्रायम ब्रांचा कडेन दिवची, कित्याक सांगेचे पोलीस स्टेशन म्हणल्यार आयज प्रवीण गांवसान जे हँग करून दवरला, कित्याक PI इतलोच पिवपाचें आनी न्हिदपाचो. आयज अमित नायक खोटींगपण उलयता प्रवीण गांवसाचें लिवर टेस्ट करचें की सोऱ्यान डॅमेज जाला काय ना, कित्याक ज्या तरेन प्रवीण गांवसान म्हाका आनी राखीक जो त्रास केला त्याचो बापूय मेलो नंतर किंवा म्हाजे कडल्यान पयशे मागपाचे हांवें पयलीं सांगिल्लें पायक देवा समोर यो प्रवीण गांवस, हांवूय येता, दोगांनी हात दवरयान सांग अमित नायका कडेन पयशांचो डिमांड केलो काय ना. पूण प्रवीण गांवचो PI म्हणपाचे लायकीचो ना, कित्याक प्रवीण गांवसाक प्रोटेक्ट केल्लो वता. आनी आयज जेन्ना आमी प्रवीण गांवसाचेर उलयता, हे पेपर जे आसा हितूंक आमी प्रवीण गांवसाची एटेंडन्स मागल्या की कितले दीस हो प्रवीण गांवस सांगे पोलीस स्टेशना भितर काम करता हे हितूंक दिसतलें. आनी ह्या खातीर तो न्हिदून आसा. कोणी समज तुमचो कलीग आसा ताका दोतोराक टेस्ट करचो की प्रवीण गांवसाक जे दुयेंस जालां कसलें, सोरो पिवन ताका दुयेंस जाल्लें आसा. हे आमचे डायरेक्ट एलिगेशन न्ही, हांव पुरावे दिता, कित्याक पोलीस स्टेशनार सांग्यार आमी 24 वरां भोंवपी मनीस केन्नाय वच प्रवीण गांवस पर्यटकांक न्हिदून आसता. बाकीचे PC सांगपाक तयार ना की साहेब भितर आसा म्हण, पूण साहेबाच्यो बाटली भायर दिश्टी पडटा. हे प्रवीण गांवसाची हिस्ट्री. आनी सुभाष फळदेसाय, आमी खऱ्या सुभाष फळदेसाय इतले आमी क्लोज आसले, आमी अजुनूय तेजे डावट करना, पूण सुभाष फळदेसायन ह्या प्रवीण गांवसाक कित्याक सांग्यार पोसला हे आन्सर मेळना. कित्याक हेजी पयली संजोग पळय, हेका चिरी मारता म्हणून रातचो अटॅक अरेस्ट केलो. जेन्ना प्रवीण गांवसान म्हाका रातची 1 वरांचेर WhatsApp कॉल केलें आनी अजुनूय आसतलें धाडलें, अरे कोलवाळे ताका आमी धाडलेलो आसा, ते मातसो न्यूज कर, दाखय लोकांक. आनी दुसरे दिसा म्हाका म्हणपा लागलो
ताका सांग मरे ही राखीक सांग बीजेपी जॉईंट जा आमी ताका सोडटा म्हणल्यार हो PI जो आसा हेका फक्त सांग्या वयलें प्रशासन चलोवपा खातीर हो एक म्हाका दिसता जे आमी म्हणटा पळय कितें तुजी बॉल्सां घाल आपूण तें काम करता हें सद्याक प्रवीण गांवसान ड्युटीर येवन दाखोवची मरे आमकां सांग्यार ड्युटीर येवन प्रवीण गांवसान दाखोवचें हे जे रिपोर्ट आमी मागल्या हितूंक हे 4 केसी भितर अमित नायकाक राखी नायकाक कितले फावटी हे पेपर प्रवीण गांवसान मागल्या आनी एक सुद्दां केसीक ओरिजिनल पेपर आमचे कडेन आसा वाट पळयता प्रवीण गांवस आपयतलो एक पेपर प्रवीण गांवस मागना कोणाक विचारप ज्या एग्रीकल्चराचो JDO ह्या भितर भानगडी आसा तेजे कडल्यान क्लियरिटी अरे त्या गुंडा वरकान केलें तें कितें तो म्हणटा कांयच ना जाली इन्व्हेस्टिगेशन पेपर मागा सो मागता सुभाष फळदेसाय कडेन की थरली इन्व्हेस्टिगेशन जावचें मिडिया पर्सना कडेन मागता की आयज आमचेर फाल्यां तुमचेर खुबशे सपोर्ट आमकां सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आयलो खूब जाणांचे कॉल आयले पण अनेक फावटी सांगता आमकां हें राजकारण BJP काँग्रेस करपाक नाका आमी रिपोर्टर ह्या नात्यान न्यूट्रल रावया आमकां दिसता ती गरीब जनता ज्या जनते खातीर टॅक्स पेयरांचो पयसो आयज पेपरांनी फायलींनी दिल्लो आसा पूण जे प्रोजेक्ट 10-10 लाखांचे 5-5 लाखांचे हे आयज जमनीर दिश्टी पडना आनी काबार करचे पयलीं चवथ ह्या निमतान आमी तुमकां मुद्दामून सांगतले बिचुंद्रे हांगा 5 लाखांचो गणपती विसर्जनाची शेड बांदली 6 म्हयने पयलीं सगळी बिलां पास जाली पूण कोणी मनीस जेन्ना हिंदू धर्माक आसा जाल्यार म्हणटलो त्या गणपती विसर्जनाक गणपती दवरपाक मेळपाक जाय आमी पयलीं सुभाष फळदेसाय कडेन अपील केल्ली 1.5 दिसाचे गणपती पुजे लावचे पयलीं हें इनॉग्रेशन करून दाखया आनी ह्या भितर सरपंचाचेर हें बोट आसा ह्या खातीर हे प्री प्लॅनिंग केल्लो अटॅक फक्त करप्शनाक आमी खंय तरी उजवाड हाडटा आनी दाखयता की हांगा कितें कितें घडलां ह्या खातीर हो केल्लो अटॅक आमी मागता तुमी आमचो साथ दितले आनी मुखेलमंत्री हो आवाज आयकतलो देव बरें करूं. सर माझं लास्ट क्वेश्चन प्रवीण म्हणून जो व्यक्ती गोवा पुलिसांनी जॉब करता प्रवीण हो व्यक्ती गोवा पुलिसांतून जॉब करता प्रवीण गांवस तो PI कमी आनी सांग्या भितर तेज्यो लिव्यो चड जाल्या तुमी 2 दिसांनी हांव तुमचे बरोबर अनेक फावटी हो रायट टू इन्फॉर्मेशनाचो रिपोर्ट घेवन येता की सांगेचो PI कितले दीस ड्युटीर आसा हे आमी मागला हितूंक आनी काल त्या लेटर आयला आनी हो रिपोर्ट आमी तुमकांय दिता. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.